You are watching Goa TV 24. जे पळय गेल्ले सीएमाक मेळपाक तेंच्यानी तुमकां ब्रिफींग केलें त्या प्रमाणे आमी तेंच्या वांगडा आहा आमचो फूल सपोर्ट आहा आनी आमचो जो इश्यू जर हांगा रिजॉल्व जायना आमचो प्लॅन बी रेडी आहा बिकॉज आमी आयज वी ऑलरेडी स्पोक विथ ऑल द स्टेक होल्डर्स आनी आमच्या टॅक्सीकारां वांगडा आमी उलयल्ले आहा सो तेंचो सपोर्ट आमकां फूल आहा सो सरकाराक म्हाजें म्हणणें इतकेंच आहा की आमी हे गोवा मार्साचे नॅब एग्रिगेटरा अगेन्स्ट खूब आंदोलनां केलीं 6 वर्सां जालीं खंयचोच सरकारान आमकां मीठ मारूंक ना आयज कशें आहा मोपा एअरपोर्ट हाडलो हेंच्यांनी तेंच्यो हे पळय आमचे टॅक्सीकार भावांनी आख्खो जागो घेतलो आयज तेंचे प्रॉब्लम कशें आहा पोटा पाण्या पुरते तरी तुजो बंदोबस्त करूंक जाय न्हू तुमी तेंचे जागे घेतले तेंची कोणाची काजी आसली शेतां आसली सगळें तुमकां दान केलें हेंच्यांनी दानूच म्हणजे व्हडलें कित्याक सरकारान तांकां आजून पासून खंय कॉम्पन्सेट करूंक ना आनी खंय तरी आयज ते पोट भरपाक सोदतात सरकार तांकां आयज खंय तरी पोट भरपाक सुद्दां दिना तेंचे मागण्या फक्त कितें आहा ती कावंटराक तांकां कावंटर दिवपाचो प्रॉपर आनी गोवा मार्च सगळो काडपाचो म्हणून विशय सोंपलो जर सीएमान हे आंदोलन आहा हे शांततापूर्वक चल्लेलें आहा ते सीएमाक जर जाय हो इश्यू रिजॉल्व जावन हे सगळें जर शांततापूर्वकूच जाल्लें जाय जाल्यार खंय तरी सोमार पासून तेंचो इश्यू रिजॉल्व करपाचो नाल्यार कितें आहा तें आमी स्टेप बाय स्टेप सांगतले. म्हजें नांव सुनील नायक. सरान म्हटलेलें की आमच्या सीएम सरान म्हटलेलें की आपण तेच्यान ते 200 वयल्यान 80 रुपया केल्या म्हणून म्हटल्यार आयज म्हाजे कडेन एक स्लीप दिल्ली आसा सकाळीं 9:15 गाडी इन जाल्ली आमची तुमकां पळोवंक शकता हेचेर आजुनूय 500 रुपया चार्ज केल्ले आसा त्या मनशाक तो 9:15 इन जाला आनी 9:21 तो आवट जाला तर 80 रुपयांचीच फी फारीक करूंक जाय तरी आसतना 500 रुपया फारीक केल्या म्हटल्यार तुमी चिंता की GMR आमच्या सीएमाक सुद्दां मीठ घालिना आनी आमकां आतां तेणी आपयल्या पळय हांव म्हणटा कितें तेजे कडेन रिक्वेस्ट करता हांव जाल्यार तेजे कडेन हात जोडटा हांव की तेणी सोमार मेरेन व्हरच्या पेक्षा आमकां फाल्यां परते आपय तूं आमकां हांगासर परते रातचें न्हिदोंक दवरूं नाका कित्याक आतां आमी कालूय रातचें न्हिदले आयजूय रातचें न्हिदतले आनी फाल्यां राती आनी परवाय राती न्हिदोंक दवरूं नाका खातीर म्हाजो रिक्वेस्ट आहा तुजे कडेन सर की तुवें आमकां न्याय दिवचो जाल्यार फाल्यां आमकां सकाळीं आपय आमी फाल्यां येता तुजे अधिकारी फाल्यां सगळे सुटयेर आसतले त्या अधिकाऱ्यांक आपय तूं थंयसर इतलो आमचो कळकळीची विनंती करता तुका ह्या सगळ्या टॅक्सीकारांच्या वरन ही देवी आमकां पळयता हांगा रातचें आमी कशें न्हिदता ते आनीक आमकां हांगासर तितलो तेंप दवरूं नाका तूं जाय जाल्यार फाल्यां सकाळीं आसय आमी फाल्यां सकाळीं सगळे रेडी आसा तुका पेडणेकारूच जाय म्हणटा म्हूण आमी पेडणेकारूच धाडून दिल्ले आसा आनी हे तुजें पळय मातशें हे स्लिपीचें कितें तें देव बरें जावं. हांव वर्बली सांगता इन काउंट डिटेल सारकी सांगना पूण वर्बली सांगता GMR दिसा आपलो गव्हर्मेंट जो आहा दिसाक इनलिगल तरीकेन 700 टिपी मारता एकटो काउंटर आणि बाकीचे 5 काउंटर आहा पळय ते टोटल 500 या 600 मॅक्झिमम जावंक शकता 5 काउंटराचे आणि ते 5 काउंटराक 700-800 टॅक्सी भुरगे चलयता सो ते सीएमाक विचारता सीएम खंय तरी मातसो कन्फ्यूज जालो आणि ताका सांगलें सीएमाक हांवें कितें सांगलां जर तुका अशें दिसता आमकां सगळ्यांक रस्त्यार हाडूनच जर तूं हो प्रॉब्लम सॉल्व करूंक सोदता किंवा तुका कितें उलोवपाचें आहा तें येवन उलयता जाल्यार तशें करपाक रेडी आहा जशें महाराष्ट्रान आतां बाकीचे हेका लागून शेतीक लागून हेका ताका लागून जे फास्ट दिता गळ फास्ट दिवन जेंचे मागीर ते हे येता पळय फुडें मागणी पूर्ण जाता पळय तशें तुका खंय तरी आमी हांगा गोंयान केल्लेले जाय काय ते गोंयकारांनी जेंची जमणी गेलेले आहा एअरपोर्टाक मोपा एअरपोर्टाक आणि ज्यांनी सगळे सॅक्रिफायस करून तुमकां जे एअरपोर्ट बांदून दिल्लो आहा त्या लोकांक तुमी गळफास लावन जाल्या उपरांत न्याय दितल्यात काय म्हणून विचारले तेचे तो तशें करूं नाका तशें करूं नाका तशें करपाचें ना हेच आमकां सांगता आनी एकदां तुमी तो स्ट्रायक फाटी घे म्हणून सांगपाक सोदतालो इन केस ताका हो स्ट्रायक फाटी घेतलेलो जाव आसलो पण आमचे सगळे टॅक्सीकार अजून ह्या फर्म डिसिजनार आहा की जो पर्यंत हे आमची मागणी पूर्ण जायना तो पर्यंत आमी स्ट्रायक फाटी घेवचे ना आणि हो जो स्ट्रायक आहा तो सोमार पर्यंत चालूच उरतलो तेचे डिसिजन आमी कितें आहा ते पळयतले ना जाल्यार फुडले कितें आहा ते प्लान ते दिसाच सोमारात जातलो आणि आमचे सगळे अलॉंग विथ ऑल टॅक्सी स्टेक होल्डर प्लस आमचे सगळे कुठले आहा आमचे जे व्यवसाय करता आमच्या टुरिजमाचेर ते सगळे आसतले आणि तेजेर सगळ्यांनी आमकां एश्युरन्स दिलेलो आहा जर फाल्यां सकाळीं कितें व्हडलें कितें करचें पडटा जाल्यार आमी तुज्या वांगडा आहा आनी आमी तुका हे करून दाखयतले म्हणून सो मागता हांव सीएमा कडेन आयज तुवें आमकां हे एटलिस्ट कितें तरी दिलां बरोवन इतले दीस आमी स्ट्रायक करून रात दीस हांगा भुरगे तळमळून नुस्तें रस्त्यार न्हिदोवन तुवें एटलिस्ट कितें तरी स्टॅम्प मारून दिला की बाबा आपूण तुजे इश्यू रिजॉल्व करता म्हणून ते हे मागणीर तरी एटलिस्ट तूं आमचें कितें आहा तें फुलफील कर सो आमी सीएमा कडेन एकूच मागता सोमार 12 तारखेर आमी तुका पयलीं दिल्लेले टायम दिल्लो आनी आतां तुवें आमकां सांग टायम दिलो त्या टायमाक आमी रावता आमची सहनशीलता पळय तूं कितकी आहा ती जेन्ना सहनशीलतेचो अंत जाता म्हणटा पळय तेन्ना हे टॅक्सीकार कितें करतले ते सीएमाकाय कळटले GMRाकाय कळटले आनी आख्ख्या आमच्या गोंयच्या लोकांकाय कळटले सो मागता हांव बेगींतल्या बेगीन जो आमचो इश्यू सॉल्व जावपाचो.
ओके सोमार मेरेन तुमचं एजिटेशन कंटिन्यू आसतलें. ओके. रामान सांगले, चेतनान सांगले, आनंदान सांगले की टॅक्सीकारांक न्याय मेळच्या खातीर ही सगळी धडपड चल्लेली आसा आनी खास करून सगळ्या गोंयभरच्या टॅक्सी वेवसायिकांनी आमच्या पेडण्यान येवन आमच्या सगळ्या टॅक्सी भावांक सपोर्ट केलो. त्या बद्दल हांवूय बी पेडणेकारांच्या वतीन तांकां धन्यवाद करूं इच्छिता. आनी आतां जशें रामान सांगलें की हो प्रोटेस्ट मंडे पर्यंत आमचो असोच उरतलो आनी जें कितें डिसिजन आसा जर मंडे जर फ्रुटफूल जें कितें आतां लेटर दिला त्या नुसार तेणी सीएमान सांगला खंय की सगळ्या ऑफिसरांक आफयता, सेक्रेटेरिएटान तुमकां व्हरता आफयता, MLA आसतलो तुमचो आनी तांच्या भितर हो विशय सगळो वन्स फॉर एवर रिजॉल्व करताय. तेचोच आतां आमी स्टेटमेंट पळयला, लायव्ह बी पळयला. सो आतां आपल्या उतराक जागतलो तो महालक्ष्मी. हांव ताका इतलेंच सांगूं इच्छिता, देवी महालक्ष्मीच्या पवित्र बंगल्याचेर हो गोंयचो मुख्यमंत्री स्थान करता, वास करता, म्हणजे रावता तो थंयसर. ते महालक्ष्मीच्या बंगल्याचे पावित्र्य आणि पवित्रता म्हणटा तसो तो मुख्यमंत्री जपतलो आनी त्या बंगल्याचे पावित्रता जपून म्हणटात तशें आमकां ह्या पेडण्यातल्या आनी गोंयभरच्या टॅक्सीकारांक सोमारा दीस न्याय दितलो. आनी सोमारा जर न्याय मेळोंक ना जाल्यार फुडली कोर्स ऑफ एक्शन कितें आसा पळय ती मिटींग जाल्याच्या नंतर हांगासरच मिडियाच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यात तमाम गोंयभरच्या जनतेक टॅक्सी बांधव कळयता.